सेव का तुमकां आमगे चॅनलाचेर गोवन फ्रेंड्स फॉर एवर सदांचे भशेन तुमकां सगळ्यांक काळजान सावन देव बरें करूं म्हणून आमगे चॅनलाचेर आजून पासून कोणें आमगे चॅनल सबस्क्रायब करूंक याद करे। तर फ्रेंड आज हांव ऑफ आहलो आनी ऑफ आहा त्या दिसाकू व्हिडियो करूंक मेळटा म्हाका, ऑफ ना जाल्यार म्हाका करूंक मेळना व्हिडियो। सो आज ब्लॉग आहा तुमकां। आज हांव रुमा बसून बेजार जालो। केन्ना तुमी एक सांगता, तुमी केन्ना बेजार येता रुमाक राव जाल्यार बोरींग कितें कितें टेंशन येताय घराकडचें आनी हिंगा थिंगाचें। केन्ना एकसुरी रुमा बी आहा जाल्यार ना भोंवसाय भायर, हय भायर भोंवसाय बसाय आनी अशें करून तुमगें टेंशन पयस जातलें। घराक राव जाल्यार मोबायल घेवन यूज 24 आवर्स मोबायल यूज करून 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 स्क्रोल करून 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 इंस्टाग्राम फेसबुकाक तकली जड जाता सारकें आनी हे मोबायला लागून सारकें चड जाता। मोबायलाचेर न्यूज आनी हें तें रिल्स चोय आतां न्ही रिल्स चोवपाचे, आतां रिल्स चोवपा जायना। कित्याक म्हणटा कित्याक काय म्हणटा तुमी कोणा माता गो बायले माता बायल गोवा माता आनी कितें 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 चोवपा मेळटा। शेट एका ना तुगे व्हिडियो चोवपा बेगीन उलय। वाव। सो फ्रेंड्स आयचो ब्लॉगर आहलो चड उलोवपा जाय तें। सो ब्लॉगर आहलो आज हांव भायर वयता भोंवपाक आनी चोय कितें जाता। चल स्टार्ट करया। आमी आतां हिंगा भोंवपा आयले आनी न्यू मार्ट पळोवं आहा, बरें व्हडलें आहा आनी जाय जाय येयले चोय आमी आमगे कामाचेर आनी आतां भितर वयताय चोयताय बरें सवाय मेळटा जाल्यार घेताय आनी तुमकांय धाडटाय पार्सल करून। ओके कमेंट्स कराय कोणा जाय जाल्यार। कोई तरीका है भीख मांगने का? बहुत बड़ा है मोहम्मद, आज पूरा लेगा बोलता है सामान इधर से, बहुत बड़ा है यार। सूर्या क्या लेगा? गांव जा रहा है ये बेचारा, बेचारा गांव जाके बीवी का बाद में बहुत सुनेगा। यही नहीं अभी और सुनिए। भी ले लिया ये वाला टोपी और स्टिक भी ले लो ना, वो ये वाला ये वो उधर रखा है ना हमारा होटल में ऐसा वाला स्टिक, वो स्टिक ऐसा दिखाओ उसको, ऐसा ऐसा चलता है, टोपी डाल। चलो चले प्लास्टिक का दे मळ्या प्लास्टिक फाउंटन चेला इश्क फाउंटन आहा आनी हाटाचे शंबर आहा सवाय तो हो 5 रियलाचो, हो 8 रियलाचो, हो 5 हो 9 हिंगा बी आहा एक आनी फुलां आहाय बरीं। येला बॅग घेयला तेणें शॉपिंग आतां वचपा आहा वेकेशन। आं ए वच हो भुरग्यां मातशें लॉलीपॉप घेवन येयला। गजब बेइज्जती। Okay friends accident जाला ना थिंगा। फ्रेंड्स आतां येयला चोय वचोन येयला भोंवोन येयला आनी शॉपिंग कांय करूं ना। एक बॅग घेयलें, एक लॅपटॉप बॅग घेयलें, मागीर लॅपटॉपा बॅग पेड्यार जालोलें आनी चोय थिंग नॉर्मल बॅग घेयलां हांवें आनी कांय घेयलें ना। आनी मातशें मॉलां भोंवलें आनी चोयलें तुमी व्हिडियो कितें आनी मातशें जोक केले, थोडे व्हिडियो काडले, टिकटॉका व्हिडियो काडलो आहाय ते बी तुमकां दाखयता। चल लास्ट एंड जाता तेन्ना व्हिडियो चोय। ओके मातशें फान एश केलें आनी दीस केलो, आख्खो दीस काबार जालो। सो फ्रेंड अशें करून केन्ना टेंशनान रावनाकाय, बरी कराय, मोगान भोंवाय, मोगान व्हिडियो घालाय, दुसऱ्यांक लायक कराय, कमेंट्स माराय आनी जाता वयर सकल। आनी तें सदां मतीन धरून रावनाकाय दुस्मान काय आनी हें तें कळ्ळें। कित्या संवसारांत वचून बरे भशेन राव. आनी आतां ईद येवपा आहा आमगे मुस्लीम भाव सगल्यांगे ईद बरे भाशेन करया. ओके आनी आतां रमदान टायम आनी आमगे कोरेज्म कोरेज्म बसो आहा. सो फ्रेंड्स सगळीं बरी कराय, बरी झगडो नाकाय, जायत जाता हे संवसारांत पूण कितें करया, आम दोळ्यान दिशी पडटा, थोड्यांक दूख लागता, कितें करया सारकें न्हू. हय चल मोग आसा. हिंगासून व्लॉग काबार हाल मेळया आनी हाल व्लॉग घाता तुमकां स्पेशल. ओके आनी हिंगासून व्लॉग काबार करता. मोग आसा.